बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम। कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत। आज एप्रिल महिन्याची 20-9 तारीख पस्काकळाच्या तिसऱ्या हप्त्याचो सोनवार। आज जागतिक नस्पादीस वर्ल्ड डांस डे मॉडर्न बॅलेट नस्पचो बापूय जीन जॉर्जीस हाका मान करून हो दीस आचरण करतात। तर आता आईच्या सांतिनीच्या जिविता विशेंत थोडी माहित आम्ही आपणाव्या। या एप्रिलच्या 20-9 तारखेर आम्ही सिएनची सा कॅथरीन हिचे स्मरण करता। वीस आणि पांच म्हणजे 25 भुरग्यांपैकी निमाणे जाऊन कॅथरीन मार्चच्या 25 तारखेर 1347 इसवेंत इटलीच्या सिएनांत जल्मता। तर नटपणाक पावतना तिची आवय बापूय कॅथरीनाक खासर करून भायसरतात आणि आपणे अंकवार रावूंक केल्लो निर्धार आवय बापूयक समजयचे जाल्यार तिका वड त्रास भोगता। कितें म्हळ्यार 7 वर्सां प्रायर आपूण अंकवार रावतली म्हणून एक खासगी आंगूण तिणें केल्ली जावन आसा। सांत डॉमिनिकाच्या तिसऱ्या वर्दीक ती उपरांत भरती जाता। तिची भक्तीपण तिची आध्यात्मिकता विशेष जावन आसली। मात्र न्ही तिचे तावन आज्या पांय घडताली। इगर्ज मातेचे तशे सरकारी वडील तिचे मुखार तकली बागायताले म्हणजे तिचे मार्गदर्शन ते घेताले। इगर्ज मातेंत प्रत्येक जावन पापसाहेबा विशयंत गोंधळ आसल्या वेळार पापसाहेब आविण्णोन वसून रावल्ल्या वेळार थंय तावन पापाक पाटी रोमाक हाडचे खातीर ती जायते प्रयत्न करता आणि त्या कलार पापसाहेब जावन आसलो ग्रेगरी इक्रावो। रोम सांडून तो आविण्णोन वसून रावल्लो। थंय तावन ताका पाटी रोमाक हाडचे थंय सिएनच्या कॅथरीनान विशेष पात्र केल्लेलो आसा। इगर्ज मातेंत एक वट हाडचे थंय ती कळमीत नासतना वावुरल्या। एप्रिलच्या 20-9 तारखेर ती अंतरता आणि मरताना तिका 30-3 वर्सां प्राय 1970 इसवेंत पापा पॉल सोव्यान तिका इगर्ज मातेचो दोतोर डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हणले बिरुद दिल्ले आसा। सिएनच्या कॅथरीन आम्हा पासून विनंती कर। आता देवाचे उतर वाचून नियाळ करच्याक आमकां समय तयार करया। आज नियाळाक आयसो वांजेल विंचला। संजुवां प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभ वर्ता अध्याय सो वळी 7-9 पर्यंत कफेर नावाच्या सिनोगोगांत जेजू शिकवून असताना
जेजूच्या शिसामधले साबार जण हे ऐकून म्हणाले, हे उलोवणे विपरीत झाले, ते ऐकून कोणाक जायत? याविशींतच आपणाचे शीस गुणगुणून असात म्हणून जेजू समजलो आणि तांकां म्हणालो, हे ऐकून तुमचो भावार्थ दंडोळ्ळो वे, तर मनशपुताक पयलो आसले कडेन सोडून पाटी वेतना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात? जीव दिवचो प्रेरक अत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना। हांव तुमचे लागीं उलयलां तीं उतरां अत्मीक जीव दिवची, तरी तुमचे मदें आसात थोडे सत्मानिनान तसले। सत्मानिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वासगतान परदीन करतलो कोण म्हणू जेजू सुरवेतावनूच जण आसलो। आनी पोरत्यान तो म्हणालो, देखुनूच हांवें तुमकां सांगले, बापान तें देणे दिल्ले करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना। हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार जण तासो सांगत सांडून पाटी परतले। तवळो 12 जणांक जेजून म्हळे, तुमी वसूंक सोदतात? सिमॉन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या आमी कोणा सरशी वसू? तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची, तुमचो देवसो भाग्यवंत म्हणून आमी सत्मानला आनी आमकां खात्री आसा। देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता। क्रिस्ताचे मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, म्हजे मास केल्ल्या करीत आनी रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय सासनाचें जिवीत आसचें ना। म्हजे मास खाता तो आनी म्हजे रगत पियेता तो सासनाक जियेतलो आनी निमाणे दिसा ताका हांव पुनर्जिवंत उठयतलो म्हणटा जेजू। आनी हें आयकून थटकले ताचे शीस, हो कितें उलयता? आपणाचेंच मास आनी रगत तो आमकां दिता, हें कशें जावचें? खंयच्या रितीची शिकवण ही? ती तांकां समजोवंक खस्त लागली। कित्याक ती समजोवंक खस्त लागली? मोगाळ भाव भयणीनो, मोयजेच्या नियमा प्रकार टेंपलांत मनजातीक बली दिता आसतना तांणी रगत वळोवंक सोडचें आशिल्लें आलतारी बंतोनी। मनशाक कसलेंच हक्क नातिल्लें रगत सेवूंक। मास मात्र तांणी गेजय आशिल्लें आनी तें तांणी हवयेत आशिल्लें। पूण हांगासर जेजू मनजातीच्या रगता आनी मासा विशीं उलयना, बगार आपणाचेंच मास आनी आपणाचेंच रगत। ग्रीक भाशेंत दोन शब्द आसात, फॅगेन आनी ट्रोगाय। फॅगेन म्हूण सांगल्यार आमी सेवचें, ट्रोगायन म्हूण सांगल्यार ग्रासूचें। जेजू वांजेलांत कितें उपयोग करता? ट्रॅगेन उपयोग करता। आमचो दिसपडतो ग्रास, आमी चिंता एक वाग एका मनजातीक खातासतना तें खावचें म्हूण सांगना, एक वाग एका मनजातीक ग्रासिता। आतां जेजू कितें सांगता आपल्या शिसांक? तुवें म्हजी कूड ग्रासूंक जाय, म्हजें मास ग्रासूंक जाय, तवळ मात्र तुजें थंय जिवीत आसतलें। हाचो अर्थ जर तर आमी समजले मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत बदलवण जाता ती खंडीत। कित्याक ही बदलवण जाता? जेजू उलयता सांकेतीक रितीन न्हय। जेजूक सांगीत आशिल्लें ताचे शीस सोण ताका गेले, जायते सोण गेले, जुदेव ताचे इश्ट आशिल्ले हें सगळें आयकून ताका सोण गेले। त्या वेळार जेजू सांगिते, फाटी येया तुमी, फाटी येया, हांव सांकेतीक रितीन मात्र उलयतालो। हो सांकेतीक रीत, सांकेतीक शब्द, म्हजे मास आनी म्हजे रगत ना। जेजू तशें सांगना, जेजू परत परत सांगता, म्हजे मास केल्ल्या करीत, म्हजें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय सासनाचें जिवीत आसचें ना। तुमकां हांव सासनाचें जिवीत दिवन पुनर्जिवनपणांत उठोवंक सोदचो ना। तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूचें मास आनी रगत आमी हांगासर हिया
पवित्र मेजाचेर आचार सितां उंडो आसले जेजूचे मांस जाता कालसिंद आसले तो वाइन जेजूचे रगत जाता म्हणटा आसतना ते आमी सेवतांव आनी आमचे थंय ती बदलवण जाता आनी जावंकूच जाय. जायतो लोक आज काल पवित्र सक्रमेंतांत जेजू आसा की ना गी म्हणलें फाती ना. येस पोटी अमेरिकांत एक लेखाचार तांणी काडिल्लें लागीं लागीं 70.5% कातोलीक आज अमेरिकांत आनी कॅनडांत जेजू पवित्र कुमगारांत सक्रमेंतांत आसा म्हूण फाती ना. हाका कारण कितें? उणो भावार्थ. जेजूच्या उतरांचेर आसलो तो उणो भावार्थ. आनी आज आमी आमकांच एक सवाल विचारूंक जाय, आमी कसो तो पवित्र कुमगार सेवतांव फाती येतांव की आमी तोसो जेजू 2000 वर्सां आदीं आयिल्लो कुर्सार तो मरण पावन जिवन जाल्लो तोसो जेजू ह्या कुमगारांत हातांत हांव घेता आसतना म्हज्या जिबेर हांव घेता आसतना तोसो जेजू म्हज्या जिवितांत येता गे तोसो जेजू गे तो हें फाती येतालां. तांच्या जिवितांत परिवर्तन जातास तर हें परिवर्तन जायचें तर आमी कितें करीसय? मोगाळ भाव भयणीनो 5 संगती तुमचे मुखार हांव दवरतां. पयल्या सुवातेर आमचो अखंड भावार्थ, अखंड भावार्थ पवित्र येवकारिस्ताचेर थंयच आसा जेजूचें मांस आनी रगत हांव सेवतां आनी म्हजे थंय बदलवण जातलीच म्हणलो तो भावार्थ म्हजे थंय घट आसूंक जाय. दुसरें देवाच्या उतरां काल हर एक दीस आमी बायबल वाचून जेजूची सड आनी सड वळख करून घेवची. केदाळ आमची इश्टागत वाडटा. मोगाळ भाव भयणीनो आमी जर तर एका मनशा थंय सळावळ दवरतांव तेदाळ ताला फोन करतांव तेदाळ ताला ताचे थंय उलयतांव तेदाळ आमची सळावळ सडता आनी वाडटा आनी इश्टागत बरी जाता. तशेंच जेजू थंय आमची सळावळ आसूंक जाय तर पवित्र येवकारिस्त म्हजे थंय प्रभाव घालूंक जाय तर जेजूची वळख म्हाका आसूंक जाय. पवित्र पुस्तक वाचून हांवें ताचो नियाळ कर्ण जेजूची सड आनी सड वळख म्हजे थंय आसा करूंक हांवें प्रयत्न करूंक जाय. तिसरें जेजू बरी जियोंक आमी प्रयत्न करचें. मोवाळ्यान दयाळ्यान उदारमणान सतान आनी नितीन जियेल्यार मात्र पवित्र येवकारिस्ताचें बळ आमकां घटाय दिता. ती घटाय दिवन आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत मोवाळ्यान दयाळ्यान नितीन आनी सतान जियोंक आमकां आदार दिता. सोवतें अती गरजेचें. आमच्या जिवितांत हर एकल्या कश्ट आसात. म्हज्या जिवितांत ती कश्ट आसात, तुमच्या जिवितांत कश्ट आसात. आमी हर एक दीस जावंक पुरो मिसाक येतांव कित्याक म्हजे कश्ट ते उणें जावंक जाय. कश्ट आमचे उणें जायचय की जावंक नजो गी म्हूण तो देवूच जाणा. पूण आमचें आसता की आमी हर एका दिसा जेजूच्या पाशवांत कश्टांत दगदवण्यांत आनी मरणांत आमी पात्र घेवंक जाय. हो पात्र घेता आसतना आमची सळावळ जेजू थंय सडता आनी वाडता. निमाणे हर एका दिसा हर एका घडये हर एकच्या क्षणाचेर मोगाळ भाव भयणीनो जेजूच्या जिवंतपणांत आमी संतोश पावंक जाय. जेजू जर तर जीवन जायनासलो आमचें जिवीत व्यर्थ म्हणटा साम पावल. आमचो भावार्थ व्यर्थ, आमी दिवचो प्रसंग व्यर्थ. जेजूच्या जिवंतपणाचेर जर तर आमी पातयेतांव तो आमी संतोश हेरांत थंय व्यक्त करूंक जाय. आमच्या कामांत आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमच्या संबंदांत हो संतोश हांवें व्यक्त करूंक जाय. तर मोगाळ भाव भयणीनो आज जेजू आमकां विचारता एक सवाल, तुमी म्हाका सांडून वेतास गे. आमची जवाब जेजूक जावंक जाय सांप पेद्रूची ती जवाब. सोम्या आमी खंय वचों? तुजे थंय आसात उतरां सासण जिविताची. भोवन निबणीनो आयच्या किर्तनाच्या श्लोकांत एक सवाल आसा. कसलें सवाल ते? सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बोरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं? जायते पोटी कोणी आमच्या इश्टांनी कुटुंबाच्यांनी मोगाच्यांनी वा आमी कश्टांत आसल्या वेळार जे कोण आमकां आदार दिता तांकां आमी म्हणचे आसा चे तुवें म्हाका येदो व्हड उपकार केलोय, हांवें तुका कशें पाटी दिवं, कशें हांव तुका थँक्यू म्हणू, म्हजे लागीं उतरांच ना अंत म्हणटा वेगिनी. तशेंच हांगा
कीर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पुरान आमकां केल्ल्या बोरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. मनशांनी केल्ल्या उपकाराकच आमकां पाटी उपकार करूंक जायना, तर देवान केल्ल्या उपकाराक आमी फारीक करूंक साध्य आसा गी. तेंचो सवाल किर्तनाच्या श्लोकांत आसा. तर ह्या किर्तनकारा सांगता मेळया आनी देवान केल्ल्या उपकारांक अर्घां दिवचे प्रयत्न करया. श्लोक: सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बोरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बोरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बोरेपणाक. सर्वणेक अर्घां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बोरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळतलो, सभे हुजीर सगळे परजे समोर त्यो उसारतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बोरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परा, हांव तुजो सेवक, हांव तुजो साकर, तुजे साकर नेसो पूत. म्हज्यो सांकली तुवें मोडून उडयल्याय. हांव तुका अर्घां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची व्हडवी घातलो. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बोरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचें नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माये आनी राणी म्हूण वाखणटांव. अपनाकस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका. देवान ताच्या एकल्यास पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्यार द्रड पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या असराक दावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो. कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फोल तुझे कुशीची जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मुरिये पुरपेन भरले सोमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैवी फोल तुझे कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा पासोत विनाती कर अर्गा मागणे ये भाग्यवंती मोरिये कार्मेल राणये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव। वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलांय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव। ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव। अशे आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव। तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो, तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव। जो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन। बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। भोवनोनी बणिनो, मनदीक बाप रुडॉल्फ डिसोजा रूडी कर्मेलीत म्हणटात हाणी हो नियाळ आमकां दिला तुमचे नावे तांकां देव बरें करूं म्हणटा। संगतच आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटांव। प्रत्येक जावन सिंथिया डिसोजा जेबी नगर मुंबय तावनो, जानेल डिसोजा पंबूर आता कुवेट तावनो, फिलिप नेरी अंद्रादे केम्मण्णु तावनो, फादर जोसफ डिसोजा, फादर रोहन मिरांदा, सिस्टर मेरी मेबुल तेगी कर्मेलीत, रॉबर्ट डिसोजा मुंबई ताव। जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमका जल्मदिसाचे सुभाषे पटेता हॅपी बर्थडे म्हणता, देवाचे आशीर्वाद तुमचेर हांव मागता। संगतच क्रिस्टिना आणि सूरज बेंगलोर तावनो, लेन्सी आणि लवीना दांतीस पलाडक तावनो, रफायल आणि जेन पिरेरा ताकोडे तावनो, टायसन रिबेल्लो आणि स्वीडल मेंडोन्सा ताकोडे मोड बिदरे तावन। काजरसो दीस संभ्रमतात शबास की तुमका तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दे म्हूण आमचे मागणे। तर पहिले परत मेळया। हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक, म्हजे नंबर आसा 9481263229। देव बरें करूं।